म्हापशां करसवाड्यार रावपी एका कुटुंबान आत्महत्या केल्ल्याचो दुबाव आसा. हे घडणुकेंत बापूय अजय जाधव आनी 7 वर्सां पिरायेचो ताचो पूत अथर्व जाधवाक मरण आयलें, जाल्यार सुवर्णा जाधवाची भलायकी गंभीर आसा. तिचेर जीएमसींत उपचार चल्ल्यात. हें कुटुंब खंय मूळ सावंतवाडी सोनुर्ली गांवचें. ह्या प्रकरणांत फुडलो तपास चालू आसा. गंभीर आशिल्ल्या बायलेचो पुलीस स्टेटमेंट घेवंक गेल्ले, मात ती स्टेटमेंट दिवंक अनफीट आशिल्ल्यान स्टेटमेंट घेवंक ना. डॉक्टरान ती फीट आसा म्हूण सांगल्या उपरांत पुलीस तिचो स्टेटमेंट घेतले. मजगती मेळटा त्या म्हायती प्रमाण त्या बायलेन खंय डॉक्टराक आपणें फिनेल पिलां अशें सांगलां, मात खरें कितें ताचेर स्पश्टीकरण ना. सध्या बापूय पुताची बॉडी पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडल्या. आयतारा पोस्टमॉर्टमा उपरांत खरें कारण स्पश्ट जातलें. आतां म्हाका ते घराचो ओनर आहा रामकृष्णा रावता, तेणें म्हाका फोन मारलो. फोन मारलो, हांव येयना फुडें पळय जाल्यार हांगा एम्बुलंस आसली आनी तेच्या उपरांत विचारता जाल्यार कितें जालें, सुसायड केला म्हणाले, कोण तरी पॉयजन घेतला म्हणाले. तेज्या उपरांत ती बायल आहा ती मातशी क्रिटिकल हितून आहा, कंडिशनान आहा. ताका बांबोळे शिफ्ट केलें टाटा एस जी दोनशे. आनी आतां पोलीस येयल्या, इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. साहेब बी येयला. हांवें पुलिशेक फोन मारलो पयलो. एक ल्हान भुरगो आहा तो 7 वर्सांचो, तो सेंट एंथनी स्कुलान शिकतालो आनी तो खंय तरी बँकेन पणजे कामाक आहाय म्हणटा. आनी तेंचें एक्चुली घर खंय सोनुर्ले. आतां तेंचे मागीर ताचो बापूय येयल्लो न्हू, बापूय येयल्या उपरांत दार उगडला इतलें. असो. आतां आमकां सद्या दोन डेड बॉडीज मेळ्ळा, बापूय आनी चेडो. ओके, कितक्या वर्साचे ते? चेडो आसा 7 वर्सांचो. बापूय आसा 38. तर भितर कितें कळ्ळो, कितें दिसला तुमकां आतां ना. भितर? आतां आमी सगळें आमी पुलीस काम करता, we are working, पळयता, we'll come to know. Forensic team काम करता, ते चॅक करता, तेजे वयल्यान आमकां फुडें. आमी साईनगर करासवाडा हांगासर आसा आनी हांगासर एक इन्सिडंट जाल्लो आसा. एक रेंटाक अजय जाधव हो रेंटाक रावतालो. तो, तेची बायल आनी धाकटो एक भुरगो आसलो. आयज सकाळीं अशें कळोन येयलें की ते भितर बापूय अजय आनी तेचो 6 वर्साचो चेडो हे डेथ जाल्ली आसा आनी बायल जी आहा ती क्रिटिकल कंडिशनान आसा. तिका सद्या ट्रिटमेंटाक हॉस्पिटल जीएमसीन शिफ्ट केल्ली आसा. सद्या म्हापसा पुलीस येयले. म्हापसा पुलिशेन इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. डेथ कशी जाली, कित्याक लागून जालें, हेचें इन्वेस्टिगेशन सद्या म्हापसा पुलीस करतात. प्रुडंटा खातीर म्हापशेच्यान श्याम फडते. Bureau report, prudent.